मोगाच्या इश्टानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय भाग्योन जुजे भाशेन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया. मोगाच्या इश्टानो, हो आयचो विशय आनीक आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां वाचून नियाळ करता आसतना तीन वस्तू म्हज्या दोळ्या मुखार आयल्यो. पयले सुवातेर आयली ती म्हणल्यार आमकां घडे खबर आसतले, इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट नोज अस बाय नंबर. इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट नोज अस बाय नंबर. पॅन कार्ड जाणात आमी, बट गॉड नोज अस बाय नेम. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय जो सोडवंडार आमकां जल्मुचो आसा ताचें नांव जेजू, सोडवंडार, इमानुएल, आमचे मोदें देव, हो संदेश आमकां मेळटा. दुसरे सुवातेर म्हज्या मनांत आयलें तें म्हणल्यार आमच्या दियोसिजीन 24 नोव्हेंबर ह्याच जाग्यार 3:30 वाजता मिसाचेर आमी CCBI कॉन्फरन्स ऑफ कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया हांणी एक प्लॅन, पास्टरल प्लॅन कोंकणी भाशेन आमच्यान म्हणूंक येता, गोंवळीक येवजोन 2033 हाचेर लॉन्चिंग, उक्तावणी केली. आनी थंयसरूय आमकां मेळटा आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आदारून, आनी तें म्हणल्यार ड्रीम, सोपोन जुजेचें. आनीक आमचे CCBI आसा तांचें एक सोपोन आसा, जेन्ना आमी 2033 वर्साक आमी जेजू आमचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत आयलो, ताजो व्हडलो उत्सवाचो समारंभ जावचो आसा. आनी ताकाच लागून 2023 ते 2033 10 वर्सांचो तांचो प्लॅन आसा. आनी हो प्लॅन तयार करतना ताणें 3 उतरांचो वापर केला. पयले सुवातेर जावन आसा ड्रीम, सोपोन. आनी सोपोन म्हणटाना म्हाका उगडास येता, हालींच एक दीस खंय तरी हांव मिसाक गेल्लो, आनीक एक सुपुल्लो भुरगो, तितलो बरो सेन्सांनी तो नासलो, आनीक भुरग्यांक कशें एट्रॅक्ट करपाचे त्यो थोड्यो टॅक्नीक्स आमकां सेमिनारीन शिकयल्यात. आनीक हांवें ताका म्हणलें, ऐ मॅसी वळखतात तुमी न्हू? मॅसी म्हणटोच तो रोखडोच स्मायल येयली ताच्या तोंडार. आय एम नॉट मॅसी बट आय एम क्रिस्टियानो रोनाल्डो म्हणूंक लागलो. क्रिस्टियानो रोनाल्डो. आनी क्रिस्टियानो रोनाल्डो म्हणल्यार म्हाका उगडास येता सोपोन, ड्रीम. ही इज नाव 39 years old. पूण तरी आसतना ताणें एक आपल्याक सोपोन घेतला, ड्रीम घेतल्या, टार्गेट घेतल्या, विजन घेतला. तें म्हणल्यार आय वॉन्ट टू स्कोर 1000 गोल बिफोर आय रिटायर. आनी सद्याक तेजे 9-10+ गोल जाले, जायती आसा, चलूंक जाय. बट ही इज वर्किंग टुवर्ड्स दॅट ड्रीम. बरें डायट करता, मेंटेन करता, बरे भाशेन आपले डिसिप्लिनान एक्सरसायज करता. म्हणटोच ड्रीम म्हणटोच ती वेव्हारान घालूंक, ती साकार करूंक आमी वावरूंक जाय. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपान शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां अशेंच कितें आयकोंक मेळटा. पयले सुवातेर आयचें पयलें वाचप जावन आसा जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी थंयसर आमकां खबर मेळटा, जेरेमिया प्रवाद्याक देव उगडास करता की दाविदांतल्यान, गोत्रांतल्यान एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो. आनी हो फांटो कोण काय? जर तर आयचें शुभ वर्तमान बरे भाशेन आमी आयकलां जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा. पयल्या वाचपान आमकां बाकीत मेळटा जाल्यार आयकूंक, जाल्यार शुभ वर्तमानांत आमकां भाग्योन जुजेच्या स्वप्नाची खबर आमकां मेळटा. मोगाच्या इश्टानो, भाग्योन जुजेच्या स्वप्नांत आमकां 3 वस्तू मेळटात आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान. पयले सुवातेर ही लिसन्स. जेन्ना आयज बडवो देवाचो संदेश घेवन जुजे सरशी येता, तो कितें करता? बरे भाशेन आयकता. दुसरे सुवातेर आमकां ताजेशी मेळटा तें म्हणल्यार ही ट्रस्ट. तो स्वत मानता, जें कितें देवान सांगलां जावं आयज बडव्या वरवीं तें तो स्वत मानता. आनी तिसरे सुवातेर मेळटा तें म्हणल्यार ही एक्ट्स विदावट वेटींग. तो आनी उपरांत रावना, सायबीण मायक
आपली पोतीन कशी तो मानून घेता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय आमकां होच संदेश दिता. भाग्योन जुजे भाशेन भियेन आसतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवंक आमकां उगडास करता. मोगाच्या इश्टानो, भाग्योन जुजेच्या जिविताचेर आमी पळयल्यार आमच्यान म्हणूंक येता ताचे संवसारी येवजणे प्रमाणे तो सायबीण मायक सोडून दिवंक सोदतालो गुप्ती. पूण उपरांत देवाचो संदेश मेळटोच संवसारी येवजण तो पयस करता आनी देवाची येवजण घेता. म्हणटो जी भिरांत आसली ती पयस करून सायबीण मायक आनी जेजूक तो आपणायता. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर भाग्योन जुजेचेर नियाळ करता आसतना आमी आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. आमच्यो येवजण्यो कसल्यो काय? संवसारी वो देवाच्यो येवजण्यो. जेन्ना आमकां नोकरी ना, जेन्ना आमचो कोणूय पिडेंत पडटा, तेन्ना आमचें कितें घडटा काय? आमी भिरांतेन भरता. पूण आमकां मेळटा भाग्योन जुजेच्या जिवितांतल्यान जेन्ना देवाची येवजण आयज बडव्यान ताका उक्ती केली तेन्ना ताचे मुखार सगळें फूल पिक्चर आसोंक ना. पूण तरी आसतना तो मानून घेता. पयलीं तो भियेता खरो, हें आनी कशें घडटलें, भियेता खरो. पूण उपरांत आपली भिरांत आसा ती भावार्थान तो बदलता. भिरांत पयस करता, भावार्थान तें मानून घेता. सायबीण मायक जेजू आमच्या सोडवणदाराक तो मानून घेता. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी जुजे भाशेन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया. हो विशय नियाळटना पयले सुवातेर आयज देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी आमकांच विचारुया, आमच्या जिवितान कसल्यो भिरांत घेवन आमी जियेता काय? आमी आमकांच सांगुया. घोडे थोडीं काळखाक भियेतात, थोडे घडये फुडाराक म्हजें कितें घडटलें, फुडाराक म्हाका सांगातीन मेळटली, म्हाका काम मेळटलें, असले आमचे भितर भिरांत आसा. पूण आयज आमकां भाग्योन जुजे सांगता आमी भिवपाची गरज ना. कित्याक देव जावन आसा आमचें बळ. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना सदांच आमी देवाची ओळख घेवंक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय, देवाची सेवा करूंक जाय. आनी जर तर हें सगळें आमी केलें जाल्यार ह्या संवसारांत देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी जिवी जियेल्यो जाल्यार एका दिसाक आमकां सगल्यांक सर्गीचो मुकूट फावो जातलो. आमी पळयता भाग्योन फ्रांसीस शावेरा सोवें ताच्या जिवितान ताजो संवसारी हावेस आसलो एक व्हड प्रोफेसर जावंक, संवसारांत व्हड जावंक. पूण एक पावटी देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताका देवाचो अणभव मेळटा. तेज्यो संवसाऱ्यो येवजण्यो बंद जातात, ब्लॉक जातात आनी ताज्यो येवजण्यो जातात. देवाच्यो येवजण्यो आसात त्यो आपल्यो येवजण्यो तो करता. आनी ताकाच लागून आपलो देश सांडून आमच्या गोंयांत आयलो आनी ताकाच लागून 400 आनी अदीक वर्सां भरल्यार तो ह्या संवसार सोडून गेल्यार आयज पासून आमी ताका मान दिता आनी आमी ताका आमचो गोंयचो सायब म्हूण आमी ताचो मोग करता. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमचे भितर कसली भिरांत आसा ती भाग्योन जुजेक फुडें घालून ती आमी पयसावंक. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना सगळ्या वेळार देव म्हाका कितें सांगता ताजे प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया.